आम्ही एवरी पावसाच्या पयलीं 2 महिने पयलीं आमी काम चालू आसता, पण ह्या फावटी WRD आमकां सपोर्ट करता। हांगा ह्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 11 हें काम चालू जॉईन जालो थंय रावता थंय। आनी एक्चुअली कशें जाता प्रॉब्लम म्हणजे कसो क्लीन आमी करतात, पूण हें जाता कित्या खातीर हें जावप सगळ्या लोकांक खातीर। लोक जेन्ना प्लास्टीक आनी कितें आयदनां बिदां सगळीं पडलेलीं आहा तें येवन चोमोन ते सगळे एका जाग्यार रावता आनी मागीर खंय तरी ब्लॉकेज जाता। म्हणून हे तर आमी एवरी टायम सांगता पळय लोकांनी कॉपरेट केलें न्हू जाल्यार गोश्टी आमकांय त्रास जावपा ना। आमकां कितें आबा कितें येवन रावली पानां रावली ना आनी रावली ओके, पूण हे येवन जावन प्लास्टीक रावप गादयो हें तें नल्लान मेळप म्हणल्यार खंय तरी लोकूय हेतून इन्वॉल्व जाता। पूण हांव म्हणटा लोकांनी मातशी सुदारणा करपाची। आमी आतां 8-9 वर्सां जालीं जेन्ना आमची सरकार येयली आनी आमी स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें तेन्ना आमी सांगता पळय कचरो दिया टायम टू टायम दिया। हांगाच पळय तुमी कचरो हांगाच उडयता, पोतयो हांगा उडयल्या, टीव्ही दवरले कोणी रिपेर, म्हणून हांगा खंय तरी लोक हें करता। वी कॅनॉट ब्लेम कावन्सिलर आपणें काम करता, आमचे लेबर आमचें काम करता। आमी प्रत्येक मनशाचो कोणाचो फोन येता आमी आमचे थंय वचून आमी तेची हें घेता, दखल घेता। कळ्ळें न्हू, अशें ना कितें बाबा आमी वाऱ्याक सोडलें म्हणून। आमी आमचें काम करता, पूण खंय तरी लोकांनी कॉपरेट करपाचें आनी जेन्ना लोक कॉपरेट जाता तेन्ना खंय तरी बरी सुदारणा जातली। WRDचें काम म्हाका दिसता हाचे पयलीं म्हणजे पावसा पयलींच सुरवात जाल्लें। अनएक्सपेक्टेडली 20 तारखेर पावस आयलो, नाल्यार नॉर्मली आमी गोंयांत पळयतात की 6 नाल्यार 7 तारखेर जुनाच्या पावस स्टार्ट जाता आनी तेन्ना आमी सगळे रेडी आसता। पूण हो अकस्मात आयिल्ल्या कारणान पूण हांव खरोखरच WRDचे सगळे ऑफिशियल्स जावं तो चिप्सन जावं तो आमचो लुकास जावं मयूर जावं नाल्यार हायर अप जावं बदामी जावं आमचो मिनिस्टर जावं पर्सनली मॉनिटर करता सगळ्यो गोश्टी। इवन पयर म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सरान फोन करून सांगलें खंय तुका फ्लडिंग जाता जाल्यार एक्स्ट्रा JCBs घालपाक जाय त्यो घाल, आनी त्या अंतर्गतूच आमी प्रत्येक वॉर्डांनी भोंवन खंय बाबा जे एक्सेस ब्लॉक जाल्ले आसा। हो पयलोच पावस अनएक्सपेक्टेड, हो कोणाक एक्सपेक्टेड नाशिल्लो पावस, पूण तरी सुद्दां तांणी इतलें सुंदर काम केल्लें। हांव हाजो कॉन्ट्रॅक्टर बिपीन मातने पसून हांव देव बरें करूं म्हणटा की म्हणजे पयलींच ऑर्डर मेळचे पयलीं पसून आमच्या रिक्वेस्टाचेर बरेपणान ताणें काम स्टार्ट केलें। आज सगळे कडेन आज तुमी पळयतात की फर्स्ट टायम न्ही हे 3रे वर्स शेलीक आज वास्को भितर फ्लडिंग ना। सो हें श्रेय म्हाका दिसता हे सगळे WRDक वता, बाकीचे म्युनिसिपालिटीक वता, जाणें आपलें प्री मॉन्सून वर्क पसून स्टार्ट केलें। आज तुमी पळयता वास्को सिटी ही लो लायिंग एरिया, बाकीच्यो लो लायिंग एरिया आसा, पूण आमकां खंयच्यानूच कंप्लेन्स येवना। एकाच कडेन आमकां चर्ची कडेन इल्लें उदक भरलें, थंय बी कॉन्स्टंट पावस आशिल्लो म्हणून, आनी थंय बी आमी इमिडिएटली पर्सनली आमी वचून जे एक गटर ब्लॉक आशिल्लो जे नॉर्मली म्युनिसिपालिटी करता, पूण तरी सुद्दां वास्को आमचें म्हणून धरून हांवें थंय वचून तें इमिडिएटली क्लियर केलें। आतां थंय काम चालू आसा, ताका एक क्रॉस ड्रेनूय हांव मारून घेता, म्हणजे तो तेंय बी जें ब्लॉकिंग जातालें तें बी परमनंटली सॉल्व जातलें। प्रत्येक वाड्यांनी हांव पर्सनली मॉनिटर करता आनी पर्सनल मॉनिटर करता। लोकांचो भरपूर सपोर्ट मेळटा, खंय कितें जालें आमकां इमिडिएटली कळटा अशें जालां थंय जालां, आनी त्या खातीर जेन्ना इमिडिएटली तूं एटेंड करता खंयच्याय कॉलाक तेन्ना म्हाका दिसता फ्लडिंग जायना, ब्लॉकेजीस जायना। आनी त्या खातीर हांव आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर तशेंच आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर, कित्याक सगळे कडेन फायनान्शियल एस्पेक्ट इनवॉल्ड आसतात, म्हणून प्रत्येक गोश्टीन पर्सनल इंट्रस्ट दिवप आनी लोकांक कसो त्रास जावपाक दिवं नाका ह्या खातीर तुमी ऑन फील्ड वचात, ऑन फील्ड वचून सगळें पळयात। आनी त्या खातीर आतां आमी हांगा गेले आतां आनी थोड्याच वेळान म्हाका दिसता आमी दुसऱ्या वॉर्डान वतले जंय ब्लॉक जावंक शकता फुडें असो गोग्यांनी पावस पडत जाल्यार, आनी अशें करून वास्को भितर एक बरी सुविधा आनी बरें फ्लड फ्री एरिया आमी म्हणटा तशी दिवपाचो आमी प्रयत्न करता। खंय एक लॉंग शॉट लेता, 1 सेकंड गेले। आमच्या हांगा सासमळ्यान सनीबे बिल्डिंगा कडेन हांगा एक नाला आसा जो पयलीं खंय तरी रेन वॉटर आसलो, पण कालांतरान तो ड्रेन वॉटर जाला आनी तो सदांच चोक जायत उरता आनी वास मारता सगळो। वार्षा पद्दती प्रमाणे आमचे आमदार श्री दाजी साळकर यांच्यांनी JCB दिला, WRDच्या थ्रू JCB दिला, ट्रक दिला आनी आमी हो क्लीन करून घेतात। कारण म्हणल्यार आमी रहिवासी सगळे कडले रामय आसा, नईम आसा, कृष्णा, राजू आमी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमदाराक की पावसा पयलीं तो दर फाटी हें करता। पूण लोकांच्या कडेन अपील आसा की त्या गटरांत खंय तरी कोण हांगा टीव्ही हाडून उडयता, कोण गादी हाडून उडयता, घाण उडोवची न्ही, लेट इट बी रेन वॉटर न्ही। आनी WRD आनी आमदार दाजीने पावसा पयलीं काम करता म्हणून आमचें फ्लडिंग जायना। WRDचो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बिपीन
तो बऱ्या पद्दतीन हांगा आमकां कॉपरेट करता आनी आमदार ताजी करता म्हणून हें सगळें आमचें जावपाक पावता. धन्यवाद. प्रत्येक पावसान तुम्ही कितलेंय क्लिनींग पसून केलें जाल्यार एकदां प्लास्टीक इतलें जालां. आमी पळयता, हांवें खुबदां लोकांक रिक्वेस्टूय केला, प्लास्टिकांनी अर्द भरिल्लें आसता. सो खंय खंय आतां परते परते वचून ब्लॉक जाता पळय न्ही, त्यो आमी काडून उदक सुरळीत करता. पूण थँकफुली तुमी पळयतले की काल म्हाका हांगच्यान फोन आयिल्लो टीबी कुन्ना चौका कडल्यान. टीबी कुन्ना चौकाक मातसो पसून पावस पडलो जाल्यार फूल जातालें. सो तांणी म्हाका सांगलें, सर आमी तुमकां एक दीस आपोवपा आसा हांगा, आमचो इतल्या वर्साचो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो म्हूण तुमी. आनी त्या खातीर म्हणजे अशें करून एक एक करून आमी टोटल वास्को फ्लड फ्री एरिया करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. खंय खंय बारीक सारीक खंय उरला थंय आमी क्लियर करतले.